नमस्कार, पळोवया प्रायम खबरो. चोडणा भोंवतणी zero buffer zone, Khotigao 1 kilometre, Mhadei Netravali buffer झोनांतल्यो खणी टप्प्या टप्प्यान बंद करच्यो गोंयची मागणी, अधिसुचोवणी काडपाचे केंद्राचे संकेत. दोनापावला IT habitat जाला कामगार हॅबिटेट, सरकारी कॉन्त्रात घेवपी वजनदार कॉन्ट्रॅक्टराचे कामगार, प्लॉटांचेर बांदकाम कोयराच्यो राशी, कामगारांनी थाटल्या वस्ती, विचारतलो ना कोण. मांडवीचे तिसरे पुलाचेर खर्च 470 कोटी, खर्चाचे टेंडर उघडले, पुलाचे काम पावसा उपरांत सुरू. शेनवारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचे हस्तुकी कला अकादमीन मोठे दबाज्यान अनावरण. अंजुण पुलीस स्टेशनाचे कादयेक 11 बाय 17 इंच बुराक मारून कैदी पळ्ळे म्हूण थंयचे पुलीस आनी कैद्यांचो दावो. प्रुडंटाचे ग्रावंड झिरो रिपोर्टा उपरांत उप्रासता भलतोच दुबाव. आनी फुटबॉलाचो महाकुंभ बिरेस्तारा सावन सुरू. संवसारीक वस्ताद स्पेनाचे यजमान ब्राझिलाक मोठे आव्हान, अर्जेंटिना जर्मनीची चर्चा, संवसारा सयत गोंयांतूय फुटबॉल फिवर. खबरो विस्तारान. चोडणाचे पक्षी अभयारण्या भोंवतणी झिरो बफर झोन, खोतीगांव भोंवतणी 1 किलोमीटर जाल्यार म्हादय आनी नेत्रावळी अभयारण्याचे बफर झोनांतल्यो खणी टप्प्या टप्प्यान बंद करच्यो म्हूण गोंयान केंद्रा कडेन मागला. दिल्ली भोंवडे उपरांत मुख्यमंत्री पर्रीकारान ही गजाल मिडियाक सांगले. अभयारण्या भोंवतणच्यो खणी एका धपक्यान बंद करपाची अधिसुचोवणी केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालयान हालींच काडिल्ली. ती रद्द करून खणी टप्प्या टप्प्यान बंद करपाची अधिसुचोवणी परत काडपाचे संकेत केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालयान दिल्यात. मुख्यमंत्री पर्रीकार मंगळारा पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावडेकराक मेळ्ळो तेन्ना ताणें गोंयच्या मायनीचो आनी अभयारण्यांचो मुद्दो काडलो. दिल्ली बसकेचेर पर्रीकार बुधवारा गोंयचे मिडिया कडेन उलयलो. चोडणाचे सलीम अली पक्षी अभयारण्या भोंवतणी झिरो बफर झोन जाय, खोतीगांवा 1 किलोमीटर बफर झोन पुरो आनी म्हादय आनी नेत्रावळी अभयारण्यांचे शिमेचो वाद आशिल्ल्यान ह्या वाठारांतल्यो मायनी बंद करूंक 10 वर्सांचो प्रास दिवचो अशें पर्रीकारान केंद्रा कडेन मागला. We have informed them that we cannot accept anything but zero buffer layer for Salim Ali. We cannot accept more than 1 kilometer for Khotigao. We brought to their notice that 2 of the wildlife sanctuaries were declared during President's rule in 1999 and their final boundary itself is in dispute. There are 32 villages which are trapped in this wildlife which has to be removed. So we said that that is the reason why we said 1 kilometer buffer with 10 years phasing out program. 5 to 10 years depends on the time which mine it is. It can be even 1 year if the mine is exhausted. That depends on the individual case. पर्यावरण मंत्री जावडेकरानय गोंयच्या मागण्यांक सकारात्मक प्रतिसाद दिला. ज्या राज्यांनी राखीव रानां वाठार बरे पैकी आसा तांचे उदरगतीचेर ताचो परिणाम जावंक जायना, उलट तांकां पर्यावरण राखणे खातीर केल्ले गजालींचो फायदो जावंक जाय अशें प्रकाश जावडेकरान ट्वीट केला. तशेंच अभयारण्य वाठारा भोंवतणच्यो मायनी एका धपक्यान बंद करचे परस टप्प्या टप्प्यान मायनींग बंद करपाची अधिसुचोवणी काडपाचे संकेत पर्यावरण मंत्रालयान दिल्यात. सुत्रां सांगतात ते प्रमाण फुडले कांय दिसां भितर ही सुदारीत अधिसुचोवणी येवं येता. Bureau report, Prudent. Dona Paula Rajiv Gandhi IT हॅबिटेटाचे कामगार हॅबिटेट जाला. बांदकाम कामगारांनी थंय बरेपैकी बस्तान ठोकला. हॅबिटेटाच्या सरकारी जाग्यार कामगारांनी संवसार थाटल्यात. हे कामगार सरकाराचे कॉन्त्रात घेवपी एका वजनदार कॉन्ट्रॅक्टराचे. हो कॉन्ट्रॅक्टर थंय बांदकामाचे कोयराच्यो हाडून राशी मारता. ताका विचारपी कोण ना. विचारल्यार खंय सरकारांतल्या वेल्यांक बोट दाखयता. कामगारांक हालोवंक तयार ना. हे पळयल्यार थंय IT उद्देगाचेर पयशे घालपाचें धाडस कोण करतलो? पळयात रिपोर्ट. दोन 2007 तेन्नाची युपीए अध्यक्ष सोनिया गांधीन दोनापावला IT हॅबिटेटाचो मोठो दबाजो करून बुन्यादी फातर बसयल्लो. 2,65,000 चौखण मीटर ही जमीन. 8 वर्सां जालीं थंय IT हॅबिटेटाचें नांव ना. सरकारान कांय उद्देगांक दिल्ल्यो जमनी तांचे लिजाचे मोला वयल्यान वाद जाल्ल्यान परत घेतल्यो. प्रकरण कोर्टात गेलें. निमणें सरकारान प्लॉटांच्या लिजा खातीर परत टेंडर काडलें. मात सरकाराक प्रतिसाद येना. पार्टी सुवाती पळोवन पळोवन वतात, टेंडर घालिनात. कित्याक काय म्हूण परिस्थिती पळोवंक प्रुडंटाचे टिमीन सुवातीची पळोवणी केली. परिस्थितीचो नियाळ घेतलो. परिस्थिती शॉकात करपाची. हॅबिटेटाचे सरकारी सुवातीर कामगारांनी बरे पैकी वस्ती थाटल्या. कामगारांनी हेच सुवातीर आपले संवसार थाटल्यात. ही पळयात कामगारांची वस्ती. हे कामगार कितें उलयतात ते पळयात. तुम्ही इथे राहतात? नाही नाही, आम्ही इथं राहतोय. आम्ही साईड मीरा बीच नाही का, मीरा बीच काम चालू आहे. नाही, मला वाटलं तुम्ही सेक्युरिटी वगैरे. नाही नाही, इथं बघा, इथं कोण आहे? आम्ही लेबर लोक आहे ना, बरोबर आहे. हे आम्ही आता निघालो, आमची गाडी येते काय. इथं कोणही नसतंय, तुम्हाला सांगायचं कारण इथं कोण म्हणजे कोण नसतंय. इथं सगळे लोक निघून जातात कामावर. तुम्ही इथे राहता फक्त? नाही नाही, म्हणजे इथं रात्रीच थांबतोय आम्ही, संध्याकाळी. हा, किती दिवस? मी तुम्हाला मराठी येते म्हणून बोलतोय. आम्ही फक्त रात्री थांबतो इथं कामावर जातो आणि आम्ही कामावर आता गाडी आता जायचं निघाले कामावर. ह्या कामगारांचो कितलेशेच दीस जाले हे जमनीर सुशेगाद संवसार चल्ला. बांदकामां करपी हे कामगार गोंया भायले. थंय रावपाक कोणाची परवानगी तांणी घेतिल्ली ना. इतलें आसूनय खंयच्याच अधिकाऱ्यान तांकां थंयच्यान काडिल्लें ना. प्रुडंटान मातशी खोलायेन चवकशी केली. ते कामगार खंय सरकाराचे कॉन्त्रात घेवपी एका वजनदार कॉन्ट्रॅक्टराचे. हो कॉन्ट्रॅक्टर सरकाराची व्हडलीं व्हडलीं कामां घेता. सध्या हे कामगार मिरामारच्या रस्त्याचें काम करतात आनी रावता IT हॅबिटेटात. तुम्ही बोलला ती बरोबर आहे. मी तुम्हाला पाठवले म्हणल्यानंतर तुम्ही काही एक काम करा बरं का. नाही, आम्हाला पण माहित नाही कुठले प्लॉट वगैरे, तुम्हाला माहित असणार. नाही नाही नाही, आपलं एक काम करा, तुम्ही चौकशी करा काय तुमचे प्लॉट तुम्हाला सांगले ना त्या पद्धतीने. तुमचं बी काम आहे. माझ्या पात्राने पाठवलं. तुमचं काम आहे तुम्ही करणार, आमचं काम आहे आम्ही करणार. एकच आहे की इथं काय नाही, इथं एकच आहे की हे लेबर लोक आता निघाली बघा कामावर. आता निघाले परत मग रात्री येणार संध्याकाळी 6 वाजता. कुठं काम करता तुम्ही? आम्ही मीरा बीच ते हो राजभवन आहे ना. फक्त कामगाराचे वस्तीचेर हॅबिटेटाचे सुवातीचो प्रश्न सुटना. तो कॉन्ट्रॅक्टर बांदकामाचें नाका जाल्लें सामान, फुटिल्ले चिरे, माती गोबर सगळो कोयर हाडून थंय उडोवंक लागला. कोयराच्यो राशी मारल्यात. सरकारी कामांचो कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्ल्यान कोणाक विचारी नासतना कारभार चल्ल्या. विचारल्यार वयल्याक बोट दाखयता, पूण ताका विचारपाचे भानगडीत कोण पडना. सध्या दोनापावला IT हॅबिटेटाचो कामगार हॅबिटेट जाला. IT हॅबिटेटा खातीर सरकारान जवळ जवळ 2,65,000 जमीन घेतल्या. पूण थंयचें चित्र पळयल्यार त्यो कोयराच्यो राशी, ती कामगारांची वस्ती पळयल्यार खंयचो IT उद्देजक कित्याक म्हूण पयशे घालतलो हो मोठो प्रश्न. Bureau report, Prudent. मांडवीचो तिसरो पूल सरकाराक 470 कोटींक पडटलो. खर्चाचे टेंडर उघडला. पुलाचें काम पावसा उपरांत सुरू जातलें म्हूण मुख्यमंत्री पर्रीकारान सांगला. पर्वरे पुंडलीकनगर ते पणजे बॉम्बे बस स्टँड आनी थंयसावन मेरशे मेरेन फ्लायओव्हर असो हो प्रकल्प. प्रधानमंत्री मोदी शेनवारा पुलाच्या कामाचे कला अकादमीतले सुवाळ्यान अनावरण करतले. देशान दिल्ली भायर पयलो कार्यक्रम, पब्लीक कार्यक्रम मोदीजींचो, ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरांचो हो गोंयान जावपाचो. विक्रमादित्य एअरक्राफ्ट कॅरियर ताजें देशार्पण जाल्या नंतर सांजचे सादारण 3:30 3:45 भारतीय जनता पार्टीचे बूथ स्तरावयल्या कार्यकर्त्यांक तांचो एक मार्गदर्शन आसतलें. जे श्यामाप्रसाद स्टेडियम जे आसा त्या स्टेडियमाचेर कार्यक्रम जातलो. थंयच्यान मांडवी पूल, हांव ताका फावंडेशन स्टोन इतल्याकूच म्हणना की कार्यक्रम प्रत्यक्ष खणून थंय फातर बसोवपाचें काम ना, प्लॅकाचें अनावरण म्हणजे काम सुरू जावपाचें सिग्नल, शुभारंभ, कामाचो शुभारंभ हो तांच्या हस्ते, मोदींच्या हस्ते कला अकॅडमीन. त्यामुळे तांचें म्हणणें अशें की तुमी क्लोज हातून स्टे हातून केलें जर तूं हॉलान जाल्यार लोकांकूय कन्विनियंट आनी येणाऱ्यांकूय कन्विनियंट. जातकूच ताजें फिजिकल काम सुरू जातलें. तो पर्यंत सॉयल टेस्टिंग बी तसल्यो गजाली जातल्यो. So tomorrow I will tell you the exact amount of the value, but I think estimated at 470 crores. Rise to at Pundliknagar circle to the full height so that people can go under it. It will travel up to that bus stand, Bombay bus stand. But then there is a circle, there will be one pier there. From there it will go towards Madgaon side and end just before the Madgaon circle. Madgaon Ponda circle. Then there is a flyover from Ponda side which will cross the national highway and come and join the road, so that Ponda vehicles which are now cutting the Madgaon vehicles will not have to do so. 24 months is the time schedule for the contractor to complete the work. If he delays beyond 24 months, it will be penalty will be there. If he does early, he will get bonus. Actual work starts from 14th. Initially, there will for 2-3 months you won't see any activity because they are going to do the soil testing and all those things. And the work actually will start at September, after 15 September, physical digging and all that. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.